लोकसभा निवडणूक तर केन्नाय जाहीर जावंक शकता आनी थोड्या दिसांनी आनी त्याच हितूंतल्यान तुमची इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाली म्हणून अशें आयकलां. सो कितें आहा सर? निवडणूक ही केन्नाय एप्रील म्हयन्यात जावपाक शकता. कारण फाटलो जर आमी विचार केलो लोकसभेचो 2019 23 एप्रिलाक आमची गोंयची निवडणूक जाली 2019 आनी ताका लागून त्या दृश्टीन आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम पार्टीच्या हातूंतल्यान आमी माध्यमांतल्यान करत आसात. काल आमी गोंयभर ज्या तरेन देशभर गांव चलो अभियान केलें ताचोच एक भाग म्हणून गोंया भितर आमी बूथ चलो अभियान केलें. गांव चलो न करता प्रत्येक बुथाचेर गोंयच्या 1722 बुथांचेर आमी प्रत्येक बुथाचेर दुसरो एखाद्या तो बूथ सोडून दुसऱ्या बुथाचो कार्यकर्तो काल केलो. ताचे भितर स्वता मुख्यमंत्री आसत हांवूय स्वता गेलो आनी आमचे सगळे आमदार मंत्री आनी सगळे प्रमुख कार्यकर्त्यांनी तातूंत इनवॉल्वमेंट केलो आनी ताका लागून एक 100% आमी सक्सेसफूल केलो कार्यक्रम. कांय जाग्याचेर ते उरिल्ले आसात बुथाचे ते येणारे फाल्यां आनी परवा ह्या 2 दिसां भितर ते पूर्ण जातले. आमचे निवडणूक प्रभारी आशीष सुज्जी हे गोंयांत आयल्यात आनी आज आमी वेगवेगळ्यो बैठकाय गोंया भितर आमच्या कार्यालयान केल्यो. महिलांच्यो आसत वेगवेगळ्यो बैठका. थोडेशें काल जी जाली गांव चलो अभियान ताचोय आढावो घेतलो. कितें खंय कमी जाल्लें आसा तेचें व्हेरिफिकेशन करप तें चालू आसा आनी येणाऱ्या दिसांनी आमकां वेगवेगळे संपर्क करपाचे आसात. बेनिफिशियरी आसात सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमीचे ताचे वेगवेगळे कशा पद्दतीन वचप. सेल्फ हेल्प ग्रुप हे सगळे कार्यक्रमाचें प्लॅनिंग आनी तेचें नियोजन आमी वेगवेगळ्यो आमच्यो समिती ज्यो आसा ते करतात. आज स्टेट इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगे भितर आमी येणाऱ्या दिसांनी कशा पद्दतीन तयारी करपाक जाय त्या संदर्भानूय चर्चा केली आनी फाल्यां आमी सांजचे 3:30 वरांचेर दक्षीण गोंयचे निवडणूक कार्यालयाचें आमी उद्घाटन करतात आनी त्या उद्घाटनाक आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे उपस्थित आसतले. आमचे सगळे त्या भागातले दक्षिणेतले सगळे आमदार मंत्री पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आनी आशीष सुज्जी जे निवडणूक प्रभारी आसात ते फाल्यां दक्षिण गोंया भितर आसतले. उत्तर गोंयचे निवडणूक कार्यालयाचें उद्घाटन आमी बुधवार दीस त्या 14 तारखेर सकाळीं 10 वरांचेर करप अशें थारायिल्लें आसा. आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी आमचे खासदार उत्तर गोंयचे आनी केंद्रांतले मंत्री श्रीपाद नायक हे त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले. आनी त्यामुळे निवडणुकीचे अजून कॅन्डिडेचर वगैरे कांय ठरूना पण भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते कमळ ही निशाणी फुडें दवरून आपापल्या हातून काम करतात आनी त्यामुळे ताचें एक वारें आनी ताचें एक वातावरण संबंद गोंयभर जावपाक लागिल्लें आसा. आनी ज्या तरेन आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे देशभरा भितर आमी पळयतात की ज्या तरेन माहोल जावपाक लागला म्हणजे बऱ्याच जात गेली डिविजन तांचें जायत आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक कारण वेगवेगळे चॅनल आसा टीव्ही चॅनल नामवंत अशे इनिशियली तांकांय दिसतालें की इंडिया फुडें वतली म्हणून आतां हळूहळू ते बिलीव करपाक लागले की भारतीय जनता पार्टीक बऱ्या तरेन लोकांचें मतदान मेळटलें लोकांचो आशिर्वाद मेळटलो आनी 2019 2014चो आंकडो 19 वयर केले आनी त्यामुळे 2019 जितले पडिल्ले खासदार निवडून आयिल्ले तेच्या पेक्षा जास्त खासदार निवडून येवन परत एकदा नरेंद्र मोदीजी हे ह्या देशाचे पंतप्रधान जातले आनी हें करता आसतना गोंया भितर आमी गेल्या वेळार 50% निकाल दिवपाक शकले. ह्या वेळाचेर गोंयचो 100% निकाल भारतीय जनता पार्टीच्या वटेन लोक आमकां दितले आनी दोनूय खासदार जे आसात ते भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. सर आनी एक विशय म्हणटा तो विचारूंक सोदता की ह्या दिसान आयजच चर्चा चल्ल्या मंत्रिमंडळान फेर बदल जावपाच्यो शक्यता आसा कितें एक्झॅक्ट? म्हाका तरी तातूंत कांय तथ्य ना अशें दिसता. कारण एखादो विशय म्हणजे ठीक आसा मंत्रिमंडळ बदल करप हो अधिकार मुख्यमंत्र्यांचो आसता पण सदोदीत एखादो बदल जर आसत जाल्यार डेफिनेटली उलयतात पण निवडणूक इतल्या लागीं आसतना अशा तरेचो बदल जातलो अशें म्हाका तरी दिसना. त्यामुळे मुख्यमंत्र्यांनी म्हजे कडेन त्या संदर्भात कांय उलोवना. तिसरो म्हणटा ते तुमचे आमदार तुमी सगळे अयोध्या वचपाक जाय ते शेड्यूल कितें आहा? आमचे बरेच जाण राम भक्त जे आसात ते आज सांजचे रातचे 10 वरांचेर वास्को हांगाल्यान ट्रेन सुट्टा. थंयच्यान मागीर ती मडगांव रावतली आनी मडगांवच्यान मागीर थिवी रावतली आनी थिवीच्यान मागीर वतली. म्हणजे गोंयांत 3 कडेन स्टेशन आसा. म्हणजे वेगवेगळ्या भागांतले जे लोक वचपी आसात ते त्या रेल्वे स्टेशनाचेर येतले. हांव स्वता आतां वास्को हांगासर वतलो तांकां हे करपाक आनी तेच्या नंतर मागीर मडगांवान मागीर थिवी आमचे मुख्यमंत्री थिवी आसतले बाकीचे आमदार हे सगळे 15 तारखेर सकाळीं पहाटे एक 3-4 वरांचेर ते अयोध्येक पावतले
आमचे मुख्यमंत्री, बाकीचे मंत्रिमंडळातले तांचे वांगडी आनी आमदार आनी पार्टीचे कांय प्रमुख हे सगळेच जाण 15 तारखेर हांगाल्यान वचपाचे आसात आनी 15 तारखेर 11 वरांचेर जे रामभक्त आज रातचे वयतात तांचे बरोबर सामुहीक सगळ्यांक बरोबर घेवन मुख्यमंत्री आनी बाकीचे सगळे जाण रामलल्लाचें दर्शन अयोध्येक घेवपाचें आसा. तुमचे सगळे आमदार मंत्री वयतले? बरेच जाण वयतात. एक थोडे जाण वैयक्तीक हाका लागून वचना आसत, काम तेंचे कितें तरी प्रॉब्लम आसत अशें म्हणून, पण बाकी सगळे वयतले. सर, वेन वी टॉक अबाउट लोकसभा कॅन्डिडेट सावथाचे पळयत जाल्यार की जेन्ना एका प्रोबेबल कॅन्डिडेट जाले ताणें म्हणलें की प्रेजिडेंटाक फूल पावर दिलेले आसा, लेट प्रेजिडेंट डिसायड. जाल्यार प्रेजिडेंटाक पावर आसना, ते चुकीचो शब्द तांच्यांनी वापरला. तो प्रेजिडेंटाक इलेक्शन डिक्लेअर किंवा कॅन्डिडेट म्हज्या हातीन आसना. प्रेजिडेंटाक पावर आसता की हांगाल्यान जें कितें आसा तें वयर धाडपाचें, इतलेंच आसता. त्यामुळे म्हज्या हातीन कॅन्डिडेचर हो फायनल ना, तो पावर ना. तेणी कोणी सांगलें जाल्यार तें चुकीचें आसा. पार्टी अध्यक्षाक, गोंयच्या अध्यक्षाक पावर आसना. पार्लिमेंटाच्यो तिकीट फायनल करपाचो अधिकार भारतीय जनता पार्टीचे नॅशनल इलेक्शन कमिटी आसता, आमची पार्लिमेंटरी बोर्ड, तांच्या भितर डिस्कस करून ते फायनल करतात. आमी केवळ हांगाल्यान जी नांवां येतात ती धाडपाचें काम करपाचें, इतलेंच आसता. राफली बाय केन्ना जावंक शकता? साधारण एक नोटिफिकेशन लागीं येता त्या संदर्भातलें हें जातलें. थँक्यू सर. थँक्यू.